हांगा उपस्थित आमचे डीएमएचे डायरेक्टर विजय कनेश्वर, आमचे उमाकांत गावडे जिल्हा परिषद सदस्य रामदास गांधी आमचे सरपंच, आमचे रेल्वे सरपंच आमचे संगीता, बाकी आमचे सगळे पार्टीचे आमचे पुन्हा इंजिनियर आमचे कन्सल्टंट महेंद्र आमचं संजय आणि आमचे आणि तुम्ही सगळे आणि पत्रकार भाव आणि माझी मेंबरचे आहात आणि सगळे आम्ही महिला आणि तरणाटे जायचे कार्यक्रमाक आयले हो आमकां उजगांवान आमी जायती भाशणां केली. उजगांव पंचायत क्षेत्राचो विकास जावचो आनी हे विकास कशे घडून हाडपाचे प्रत्येक खाची कोपऱ्यांनी वचून आमी खूब मारून एक इलेक्शन जालें, 2 इलेक्शन जालें, 3 इलेक्शन जालें. हे आमचे आतां 4थें इलेक्शन. पयलें इलेक्शन म्हाका उजगांव आशिल्लें आनी योगायोग देशाचे प्रधानमंत्री केंद्र नेतृत्वाच्या माध्यमांतल्यान अर्बन डेव्हलपमेंट आमचे कडेन पावलो. अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमांतल्यान देशाचे प्रधानमंत्री ज्या तरेचो आयज विकास करता, देशाचे प्रधानमंत्री आयज विकसीत भारताचो जे उल्लेख करता, म्हणजे इतलेंच की ते जे पयशे दिल्लीच्यान धाडून दिता ते वेगवेगळे खात्यांच्या माध्यमांतल्यान आमी गोंयभर आनी आमी आमच्या परिसरांतूय तेजो उपयोग आमी करूंक शकता. आनी म्हणूनच तुमी पळयता की आयज जे आमी पयलीं कांय म्हयने ब्युटिफिकेशनाचो आमी हांगा कार्यक्रम केल्लो, तुमकां दाखोवन दिलें की उजगांवचो परिसर कशें बदलतले. एक फायनल एनओसी विचार नंतर तें काम मार्गार लागतलें. मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केली की एनओसी पीडब्ल्यूडीन आमकां दिवंक जाय. ती एनओसी दिल्या उपरांत टेंडर जाल्यार वर्स ऑर्डर दिल्या, ऑर्डर बी दिल्या काम करपाक. थंय कांय कोट्यांनी रुपयांचो खर्च ब्युटिफिकेशन, उजगांवचें ब्युटिफिकेशन आमी ठरयिल्लें आसा की योग्य तरेन लोकांची राहणीमान आनी लोकांक जें जाय ती उजगांवच्या परिसरांत ह्या तरेचे आमकां लोकांची मनस्थिती कितें आहा, लोकांक कितें जाय, लोकांक दिसता की बाबा फोंड्याचो विकास चलता पूण तुमकां एक सांगता फुडल्या 3 वर्सांत तुमी पळयतले की जे वास्तू फोंड्या ना त्यो आमच्या सगळ्या फेसिलिटीज आमी उजगांवच्या परिसरांत आमी उपलब्ध करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न करता. आयज एक पावल आमी घेतलें ब्युटिफिकेशन, दुसरें पावल आमी घेतलें आमी ग्रावंडाचो आमी आयज फावंडेशन जाता की भुरग्यांक आनी आमचे तरूण भुरगे जे आसा ते ग्रावंडार जे खेळटा आयज आमी पळयता की आमच्या ह्या परिसरांत योग्य तरेची फेसिलिटी भुरग्यांक ना, ते फेसिलिटी उबे करून दिवपाक म्हणून आयचे आमी कार्यक्रम आमी केल्लो आसा. तेजे नंतर एनजीपीडीचे मार्केटाची परिस्थिती तुमकां खबर आहा. आमी मार्केटाक ऑलरेडी एनजीपीडी योगायोग टावन प्लॅनिंग म्हाज्याच कडेन आहा. ते एनओसी आनी दिवंक लायले ऑलरेडी आनी ते एनओसीचे मार्केट दिले उपरांत आमी आतां ते कोड ऑफ कंडक्ट जाल्या उपरांत आमी एनजीपीडीचे नवे मार्केटाक उबे करतले. म्हणजे आमी शॉपकिपराक आमी योग्य तरेन आमकां रिहेबिलिटेट करून जुने बिल्डिंगाक योग्य तरेन ते आमी मॉडिफाय आमी करूंक शकता. हे सगळे जेन्ना आमी करता खाची कोपऱ्यांनी रस्ते, वॉटर सप्लाय ऑर्गनायझेशन, आतां आमकां पीडब्ल्यूडीचो इंजिनियर मापारी गावलो. हांव तुमकां सांगता कित्याक की फॉरेस्टाची एनओसी हांव उरला, फॉरेस्ट म्हाजेच कडेन आहा. ते फॉरेस्टाची ऑफिसराक आनी मापारी कांय झाडेची मदाचेर आपयला. म्हणजे तें काम बी 25 एमएलडीचें काम जें चालू आहा तेज्यांतल्यान चडसो उजगांवचो भाग आमी कवर करूंक शकता. विथ इंटरनल पायपींग आनी सगळे गोश्टी आमी करून आमी फुडें व्हरूंक शकता. आयज एक सांगूंक सोदता तुमकां परत की आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आमी करता आयज देशाच्या प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान आयज आमी सगळे गोश्टी करून पावले. आयज अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमांतल्यान जे वेगवेगळे पयशे आमकां येता, वेगवेगळे वर्टिकल टेंडरांक पयशे येता ते आमी आमच्या मतदारसंघांत गोंयांत प्रत्येक मतदारसंघात आयज पळय निलेश पगाराचें प्रकल्प चालू आहा, दाजी सागराचें प्रकल्प चालू आहा, संत तोंडवळकरांक शब्द दिला तेंचें चालू आहा, रमेश तोंडवळकरांचे प्रोजेक्ट चालू आहा. हे सगळे देशाचे प्रधानमंत्री जे पयशे धाडटा ते पयशांचो उपयोग आनी गोंयच्या मुख्यमंत्रीचे सहकार्य घेवन आमी हे सगळे गोश्टी एक पावल घेवन आमी फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. भारतीय जनता पक्षाचो परिवार आमी म्हणटा, भारतीय जनता पक्षाचो सरकार, नरेंद्र मोदीचो परिवार आमी म्हणटा कित्या खातीर आयज जे आमी करूंक शकले. तुमीच पळयता की गेल्या 10 वर्सांत ते देशाचे प्रधानमंत्री आहात आनी 10 वर्सांत देशाची जी प्रगती जाल्ली आसा आनी आयज मनशाचो विकास आनी राहणीमान सुदारपाक जाय ते प्रकल्प आनी जाय ते इनिशिएटीव्ह घेतल्या. म्हणून आमी कितें तरी करपाक आमी पावले, कितें तरी आमकां ताकद दिसता की आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी आमचे जे खाते आसा ते एम्पावर्ड जाल्ले आसा, त्या माध्यमांतल्यान आमी तुमची सेवा आमी करूंक शकता. हे सरकार आनी हे सगळे गोश्टी आनी भाशणां दिवपाक सोंपें आसता. हे जे काम जेन्ना खऱ्या अर्थान फुडें पावलां आमी घेता आनी आमी फावंडेशना पर्यंत पावतात, हे सगळे प्रकल्प आमी जे घेतले अर्बन डेव्हलपमेंटाचे उजगांव आनी वाळपय आनी होंडा परिसरांत 2025 चो पयल्या भागान आमी क्वॉर्टरान आमी सगळे आमी प्रकल्प आमचे जाग्यार आमी घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. महिला आनी नारी सशक्तीकरण म्हणटा, स्वास्थ्य महिला स्वास्थ्य गोवा आमी म्हणटा, 1 लाख महिलांक आमी स्क्रीनिंग केल्लें आसा ब्रेस्ट कॅन्सराक. आयज कित्याक जाय काळजी कित्याक आसता, महिला म्हणजे घरांतलें एक पिलर आमी म्हणटा, एक खांबो आसता घरांत, तिका कितें जाल्यार टोटल घर चालता. आनी म्हणूनच
भुरग्यांनी आम्ही योग्य तरेन आनी सगळ्या लोकांनी योग्य तरेन आरोग्य क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न हो चालू आसा. पूण त्याच बरोबर जेन्ना आमी 1 लाख आमी महिला स्क्रिनींग केले आनी 1.5 लाख आमी महिलांनी स्क्रिनींग करता कारण ब्रेस्ट कॅन्सराचो वाड गोंया राज्यांत वाडपाक लागला. पयर तुम्ही वाचून जाणा जे भुरगे सोशल मिडियाचेर आसा जाणा की आमी 4.5 लाखाचे इंजेक्शन आमी आज इंट्रोड्यूस केल्ले आसा. म्हणजे ब्रेस्ट कॅन्सराचे जे पेशंट्स आसा तांकां योग्य तरेन ताचो फायदो भरपूर जातलो आनी त्या ट्रिटमेंटाक प्रत्येक पेशंटाचेर कदाचित 4-5 डोस दिल्यार म्हाका दिसता 20, 22, 25, 30 लाख पर्यंत एक पेशंटाचेर सरकारान ठरयल्ले आसा. हे खर्च करून घेवपाक म्हणजे आमी आमचे महिला हांकां आमी योग्य तरेन आमी सुरक्षीत दवरूंक शकता. म्हाका तरी दिसता की कोण महिला हांगा बसल्यात तांकां दिसतलें की सरकारान योग्य तरेची काळजी केल्या. इन्सुलीन आमी फ्री दिता. तुम्ही हॉस्पिटलांत गेल्यार खंयच्या राज्यांत जेन्ना ते आयज गोंया राज्यांत आमी चालू केले आसा. हांव पयलीं मंत्री जेन्ना जालो 108 आमी चालू केली. तेजे नंतर आमी कार्डियक एम्ब्युलन्सीस चालू केले. तेजे नंतर आमी फ्री मेडिसिन ओपीडी लेवलाचेर आनी इन पेशंटाक लायफ सेविंग मेडिसिन्स आमी केल्ले आसा. आयज हार्ट अटॅक आयिल्ल्या पेशंटाक स्टेमी प्रोग्रामच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या हांगा आमच्या तिस्कार हॉस्पिटलांत आसा तिस्कार हॉस्पिटलांत आमी त्या पेशंटाक स्टेबिलायज करून आमी ताका गोवा मेडिकल कॉलेजांत धाडटा. थंय बी एक 30-35 हजाराचें एलेक्शन म्हणून इंजेक्शन आसता. ते आमचे मेडिकल ऑफिसर्स ट्रेन जाल्ले आसा. ते ट्रेन जाल्ले ऑफिसर्स तांकां स्टेबिलायज करून आमी मागीर एम्ब्युलन्साच्या माध्यमांतल्यान आमी गोवा मेडिकल कॉलेजांत धाडून योग्य ते फेसिलिटी आमी ताका ट्रिटमेंट दिवपाचो आमी प्रयत्न करता. आयज बी थारोडकार म्हाका एक पेशंटाचें नांव धाडलें आनी ताका हांगा आनी टायम काडूया नाका म्हूण सांगून रिलायन्सांत धाडपाचें आमी केल्लें आसा. आमच्या मतदारसंघाचे कितलेय लोक आयज विमानान जरी पावले आसा डायरेक्ट एअर एम्ब्युलन्सान नाल्यार आमी तांकां रिलायन्सान आमी धाडून आमी तांचें ट्रिटमेंट केल्लें आसा जे आमचे कडेन ना. म्हणून आयज 300 कोटी खर्च करून जे देशाचे प्रधानमंत्री परत त्यांचे नाव घेता कारण आयज नरेंद्र मोदीजी यांच्या माध्यमांतल्यान आयज टाटा मेमोरियल बरोबर गोंया राज्यांत आमकां 300 कोटीचे प्रकल्प आमकां गावल्ले आसा. तेजें काम पूर्णपणे फूल स्पीड चालू आसा. गोंया राज्यांतले मुख्यमंत्र्यांनी आमकां खूब सहकार्य केल्लें आसा गोंयाचो फंड जो आसा ते दिवपाक आनी हे हॉस्पिटल जेन्ना तयार जातले तुमकां कॅन्सराचे रोग आसल्यार तुमी गोवा सोडून मुंबय वचपाची गरज पडची ना. गोंया राज्यांतूच तुमकां ट्रिटमेंट गावतली. आयज आमी रिलायन्स हॉस्पिटल बरोबर आमी तयार करता. शंकर नेत्रालय बरोबर आमी तयार करता. जायते नवीन नवीन हॉस्पिटला बरोबर आमी वेगळ्या तरेचे एमओयू करून ज्या माध्यमांतल्यान तेंचे डॉक्टर हांगा येतले आनी आमी योग्य तरेची काळजी आमच्या लोकांचेर आमी घेवंक शकता. हे भाशण आनी हे सगळें आतां पुरो जालें लोकांक जाय की कितें एक्चुअली घडटा. लोकांक जाय की आपल्याक दिसूंक जाय की आपल्या परिसर सुदारता. आपल्या परिसरांत कितें जाता. हॉस्पिटलांत गेल्यार तुमी पळयता की गोवा मेडिकल कॉलेजांत गेल्यार जायते फेसिलिटी तुमच्या खातीर आमी उपलब्ध करून दिवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी म्हणूनच महिला बाल कल्याण खात्याच्या माध्यमांतल्यान तुमकां जाय त्यो गोश्टी आमी आमच्या तुमकां पांयार उबे रावपाक आनी महिला मंडळ सोसायटी फायनान्शियल असिस्टन्स दिवपाचें काम आमी केल्लें आसा. ह्या वर्सांनी आमी परत एकदा ते आमी प्रोसेस आमी चालू करतले. पूण त्याच बरोबर आयज तिस्को एरिया आसूं आनी उजगांवचो पूर्ण परिसर आसूं कितें आसता की पयले 2 वर्सां जे आसता पयले 2 वर्सां तुमी म्हणटले की हांवें 100 फावट हांगा मतदारसंघात येवंक जाय पूण ते 100 फावट जायना. पयले 2 वर्सां जो मंत्री जो हुशार आसता तो मंत्री आपले फायल घेवन बसता. म्हणजे लोकांचे सगळे गोष्टी टेंडर करून मागीर ते फुडले इलेक्शनाचे पयलीं ते सगळे तयार जातले आनी लोकांक आमचो टर्म जो आसा तेजो फायदो जातलो. हे 3 वर्सां जे आहा हे 3 वर्सां आतां भुरग्यांचेर लक्ष दिवपाचो वेळ आयिल्लो आसा. हे 3 वर्सां जे आहा आमच्या रोजगाराचो विशय करपाचो आमचो चर्चा करपाची वेळ आयिल्ली आसा. भुरग्यांचेर कशें चर्चा करपाचें भुरग्यांक कितें करपाचें रोजगार कशें निर्माण जाता जेन्ना तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी उबें करता तेचे उपरांतूच ते आमी करूंक शकता. आयज भायलो लोक काय कोणी आयलो कितें म्हणलें पूण म्हाका कांय फरक पडना. हांव काय उत्तरूच दिना केन्ना. तुमी पळयलां की हांव कांयच म्हणना. म्हाजेर कोण बरो आसता तो बरो आसता कोणाक जर दिसता पोटान दुखता की बाबा सत्रीचो विकास आनी उजगांवचो विकास बरोबर लायनीन चल्ल्या तो कितेंय म्हणून आनी कितेंय करून ताका परिणाम करपाक तुमच्या मनाचेर परिणाम करून घेवं नाका. मेन म्हणजे कितें आसता मनशांनी शांत रावन आपलो मतदारसंघ खंय आसलो फुडल्या 3 वर्सां हेजेर विचार करता. ते विचार करून जायना. ते विचार करून फायल मुवमेंट करून आमी मागीर जाग्यार घालून आमकां उजगांवचो खऱ्या अर्थान परिवर्तन म्हाका खात्री आहा. आयजच्या दिसा की आमच्या उजगांवच्या लोकांक जे आश्वासनां इतले वर्सां दिल्या आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी मारता जायते. मोदीजी कितें सांगल्या की आज तुमच्या हातान आयज बॅनर की आमी सगळे मोदीजीचो परिवाराचो भाग कित्याक भाग आसूंक जाय. आयज देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना गरज आसता तर तुमी आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन तांकां सहकार्य करपाची गरज आसा. कित्याक सहकार्य करपाची गरज आसा की 10 वर्सांचो विकास जाला आनी तेजे पयलींचो विकास जाला तुमी जर मॅच केल्यार काय जमीन आसमानाचो फरक आहा. आयज आमी पळयता की सगळ्या गोंया राज्यांत रस्ते पासून तुमी विमानांतल्यान देंवताना तुमी पळयतले
वंदे भारत सारखे सगळे ट्रेन चालू झाले आसा जे गरीब मनशाक पयलीं ते मोडकी तोडकी रेल्वेन वचपाची परिस्थिती आसली तेजो परिवर्तन करपाचे प्रयत्न केल्लो आसा जाय त्यो गोष्टी आयज नरेंद्र मोदीच्या माध्यमांतल्यान आनी देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान हे सगळे आमी करूं शकले म्हणून आयज आमी म्हणटा की आमी तेंचो परिवाराचो भाग आहा देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो परिवाराचो एक भाग आहा कारण ते परिवाराचो भाग आमच्या सारख्या लोकांक आमी सगळे एका परिवारांत आयज एक भाग करून आमकां दवरले आनी सगळे लोक म्हणटा की आमी तेंचो परिवाराचो भाग आहा कारण विकास म्हणटा तो तेजे नेतृत्व तेजे विजन आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान गोंय राज्यांत जाल्लें आसा आयज उजगांव येवपाचो उद्देश एकूच कित्याक एक एक करून आमचे भुरगे नाल्यार खंयचे तरी कोणाचे प्रायवेट प्रॉपर्टीन वचून ते खेळटाले आनी ते मागीर लेवल करून थंय वचून आमी टुर्नामेंट आमी करताले ते कित्याक एक प्रज्ञा पाटील म्हणून उजगांव तुज्या घरा कडेन जेन्ना मिटींग तयार आसली 10 वर्सां पयलींचो विशय तेणी सांगलें की आमच्या भुरग्यांक आयज आमी व्हरता फोंड्या आमच्या उजगांवच्या परिसरांत आमचे कडेन कंप्युटराचे क्लासीस घेवंक जायना आमकां जर ताका इंडियन स्कूल ऑफ म्युझीक जायना आमकां जर ताका कितें शिकूंक जाय काय कितें तरी आर्ट आनी कल्चराच्या संबंदीत कितें शिकूंक जाय आमकां फोंड्या वचपाची गरज पडटा म्हणून तेन्नाच्यान आमच्या मनान आशिल्लें की आमी हे सगळे गोष्टी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करून ह्या उजगांवच्या परिसरांतूच आमी हे करपाक जाय एक तुमकां हांव सांगता आमची नंदिनी वार्तेकर म्हण आशिल्ली आमच्या महिला मंडळ तुमी आयज आयल्या काय ना खबर ना म्हाका पूण कितें आहा की हांव कोणाची नांवां घेतली काय कोणाचे उजगांवच्या परिसरांत कोणाक काय लक्षांत एकदा चेडो घेतलो आयज पर्यंत हांव ताका विसरपाचो प्रश्न जालो येवना आनी मेन म्हणजे कित्याक की आमची सगळी महिला वावुरता ती वावुरता तिच्या घरान एक काम जावना ती सदैव रडटा म्हणजे की आपलें काम एक परिस्थितीत आपल्या बिकटाक तुमी लक्ष दिवची मागीर दिसा विसरता म्हणून भाशण केलें भाशण मोकळें केलें चल्लो गाडयेन बसलो लायले दार आनी गेलो तशें जायना तें घरा पावतकूच मागीर परत लक्ष दिवचें पडटा की कितें चल्लां तें मतदारसंघात कितें चल्लां आयज कोण कितें म्हणटा आयज कोणी म्हणटे म्हणून जायना आमच्या माध्यमांतल्यान कितें मतदारसंघात आनी आमच्या महिला आमच्या भुरग्यां खातीर आमी कितें म्हणूंक शकता केन्ना केन्ना फुडें जावंये पूण एक लक्षात घ्या की जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर जाग्यार पडटा मतदारसंघात आमचे कन्सल्टंट आयिल्ले आसा तेणी आयज प्रोजेक्ट 2-3 प्रोजेक्ट आमच्या मतदारसंघात घेतलेले आसा हे इंटरनॅशनल लेवलचे कन्सल्टंट सादारणचे प्रोजेक्ट करपी कन्सल्टंट न्हू जे कन्सल्टंट जे मुद्दम तांकां घेतल्यात कित्याक आमच्या ह्या मतदारसंघात लोकांक अभिमान आसूं जाय की आपूण उजगांवचो म्हणून फोंड्याचो म्हणपाची गरज फोंड्याचे विकास वा रवी नायकान आनी म्हाजे वडील दोगांनी मेळोन केल्ले आसा जेन्ना सरकारान तांकां जाय आशिल्ले ते मुख्यमंत्री आसता आनी तेणी आपल्या लेवलाचेर आपल्या मतदारसंघाचो विकास केला पण आयज उजगांवचो विकास जेन्ना आमी म्हणटा उजगांव फाटीं उडोवन उपयोग ना उजगांवाक आमी फोंड्याचे दर्जेचेर न्हू तेजे फुडें व्हरपाचो काय पणजेचे फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय आमकां विकास जाल्लो जाय भुरग्यांचो विकास जाल्लो जाय आयज संजयच्या वाड्यार आसूं काय आनी कोणाच्या वाड्यार आसूं काय खंयचे नाणसां आसूं काय गांजे आसूं काय खंय आसूं नरेंद्रचें नांव घेवपाक विसरलो पूण कितें आहा की आमी लक्षांत एक घेवंक जाय की प्रत्येक वाड्यार ह्यो आयज बोंडला फेसिलिटी हांवें सांगला फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक म्हाका एअर कंडिशन रूमान ऑफिसर बसलेले आहा म्हाका येवन सांगात म्हाका येवन व्हरात म्हाका दाखयात कित्याक बोंडलाची परिस्थिती बिकट आहा बोंडला जर सुदरली ऑटोमॅटिकली ते फ्युजल वाडटलें गांजे परिसराचो एरिया सुदरपाक आमकां संदी गावतली आयज कोण येता ते दाखोवपाक म्हणून कितें आहा न्ही कांयच ना म्हाका म्हणटा की 8 कोटी रुपया दिल्या ते 8 कोटी रुपयान आमी विकास करतले 8 कोटी रुपयान काय जावचें ना 100 कोटी मिनिमम जाय जर आमच्या भुरग्यांक एक वेगळ्या तरेचें वातावरण तयार करपाक एक झू म्हणजे कितें काल कोणी तरी सँक्शन 2 वाघ सँक्शन केले आनी जाल्यार कित्याक ते वाघ हांव वाघ वचून जंगलांत पळयता त्या वाघाक लागून मारपाचें ना म्हाका तुमचे कडेन परिस्थिती कॅपॅसिटी ना ते वाघ सांबाळपाक आनी ते रिजेक्ट केले ते फायलूच रिजेक्ट केले आमकां नाका म्हणून तुमी कितें हाडटा ते सांबाळपाचो पयलीं प्रयत्न करूंक जाय बोंडलाची परिस्थिती सुरवातीक कशी आशिल्ली आयज कितें परिस्थिती आहा आयज कितें आमकां करूंक जाय फुडल्या 3 वर्सांत ही सादी गोश्ट न्हू हेका काम करचें पडटा आमी आयज प्रयत्न करता की बोंडलाचे प्रत्येक एक्सपोजरान कितें तरी भुरग्यांक दिसपाक आनी भुरग्यांक आकर्शीत करपाक वेगळे तरेचे एक टुरिजम आसता वेगळे फेसिलिटी जे आमच्या मतदारसंघान आहा हेका सुदारपाक आमी प्रयत्न करचे पडटले मुख्यमंत्री बरोबर घेवन आमी हे सगळे गोष्टी मार्ग लावपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो म्हणून तुमकां सांगता तुमकां केन्नाय दिसूं येत की बाबा हें कितें चल्लां म्हणजे कश्ट करचे पडटा आमचे पत्रकार भाव ते तेंचे कडेन म्हाजो रेकॉर्डेड भाशण आसतलें 10 वर्सां पयलींचें भाशण तेन्ना आरोग्य मंत्री आशिल्लो फक्त आरोग्य खातें आशिल्लें आनी आनी कितें 2-3 ल्हान खातें आशिल्लीं पूण आयज वयरचे नेतृत्वान हांगा आमच्या नेतृत्वाच्या माध्यमांतल्यान जे जबाबदारी दिल्या त्या जबाबदारीचो उपयोग करून तुमचो विकास योग्य तरेन करपाचो पावल आमी घेतलेलें आसा आमची पंच बॉडी हांगा बसल्या तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन तेंच्या वाड्यार कितें गरज आहा त्यो गोश्टी आमी करपाक आमी
म्हणजे इलेक्शन वयतले पूण आमी लक्षांनी घेवंक जाय की विकास फुडले 3 वर्सांचो भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आसा. गेले 3 वर्सां आयज हांगा सरकार आमचें आसा आनी केंद्रांनी खंयचेय सर्वे पळयल्यार देशाचे प्रधानमंत्री पंतप्रधान नरेंद्र मोदीच जातले म्हणून तुमकां खबर आसा, म्हाका बी खबर आसा. आनी सरकार कशें चलोवपाचें, हे सरकार कितें म्हणून चलयतले आनी सरकार कशें चलयतले, हे देशाचे प्रधानमंत्री जे विचारधारा मन की बातच्या माध्यमांतल्यान फुडें दवरता ते आमी आमदार आनी मंत्री ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. आयज तुमच्या हातांत सगळें जें दिलां तें आमकां दाखोवन दिवपाक की बाबा आमी मोदीजी बरोबर आहा, आमी तुमच्या परिवाराचे फोटो ताबडतोब वयर धाडपाचें काम बी आतां केलें. हांव दाखयतालो तांकां थंयच्यान बी एक्नॉलेजमेंट येता, कारण तांकां खबर आहा की योग्य ते मार्जीन जे आमी दितले, 70चे जे आमी दितले, उजगांवचे दितले, ते गोंयचे खंयचेच मतदारसंघांतले दितले आघाडी आसतली, कारण लोक एकत्र आमी हांगा काम करतात. लोक आयज मोदीजी बरोबर आहा, आयज विकास म्हणटा केंद्र सरकार बरोबर आहा, गोंयाचे सरकार बरोबर आहा. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की कोणी कितें म्हटलें पूण केन्ना लक्ष बी दिवं नाका, कारण आमकां कामाचेर लक्ष दिवंक जाय. आयज म्हाजे स्वताची आई कॅन्सर आहा, म्हणून तुमकां हांव सदां म्हणटा महिला शक्ती आनी महिलाची सुरक्षा आयज तिचें स्वास्थ आसूंक जाय, म्हणून आमी हें कश्ट करता. म्हाका पयलीं कळोवंक ना कितें प्रसंग आहा, तुमचेर तो प्रसंग येवं नये म्हणून आमी काम करता. तुमच्या घरात ह्या तरेचे प्रसंग येवं नये, ह्या तरेचे मेडिसीन जे परवडना, आमकां आमच्या सारक्या लोकांक परवडटा, पण तुमकां बी परवडना तें परवडूंक जाय म्हणून आमी आयज फ्री मेडिसीन ह्या तरेचें दिवपाचें काम चालू केल्लें आसा. म्हणून आरोग्य सेवा विभागाच्यान केंद्र मंत्री शेट्यान सांगलें ह्या तरेचे तुमचे ताबडतोब त्यांनी ट्वीट केलें की कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणून तुमी ह्या तरेचें बरें काम करता म्हणून. आनी हे सगळे बातमी देशाचे प्रधानमंत्री कडेन पावतात. आनी म्हणून तुमकां सांगता की महिला आनी तुमचें जीवन हे सुरक्षीत उरचें, तुमच्या घरांत प्रत्येक परिवाराचो सदस्य सुरक्षीत उरचो. DDSS-5 आयज मॉडिफाय करता मुख्यमंत्री, ते मॉडिफाय कित्याक करता म्हणजे तुमकां आनी बेनिफीट गावूंक जाय. आनी हे सगळे गोष्टी करतना गोंय राज्यांतले फेसिलिटी आमी अपग्रेड करपाचें काम आमी ठामपणे निश्चय घेतलेले आसा. मुख्यमंत्री हांव दोनी बरोबर चर्चा करून एक करून फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न आसा. म्हाज्या मनांत जायते विशय आसा आनी ते जायते विशय वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न. आनी म्हणून तुमकां सांगता की तुमी सगळे जागृत लोक, तुमी कांय नवीन न्हू, राजकारण खूब पळयलां, खूब आमदार पळोवन चुकले तुमी, पूण तुमी काम आमदारांनी कशें करचें तें तुमकां खबर आहा. म्हाजो स्वभाव बी तुमकां खबर आहा. केन्ना केन्ना हांव ओके पळयता म्हणटा हेलो करतना की पळयना. आमच्या बरोबर एक कार्यकर्तो आशिल्लो, फाटल्या वाटेन उरलो, तेका आतां भितरी आमी घुसयता, नांव घेना, नांव घेतल्यार आनी त्रासांत पडटा. मागीर आनी दुसरे लोक म्हणटा बाबा आपल्याक उरला म्हणून. कित्याक ओव्हर एज जालो भुरगो काय कितें जालें, मागीर तो उरता तसोच. आनी पूण केन्नाय तो आयलो पूण चेहरो दाखयलो, पूण केन्ना तसली गोश्ट आमी विसरूंक ना. आमचे बरोबर जागृत आनी शिकलेले भुरगे उरता, तांकां जॉबची गरज आहा, रोजगाराची गरज आहा. रोजगार हे दिवंक जाय जाल्यार कोण दितलो? सरकारूच दितलो. सरकार संदी तयार करतले आनी हे तिसरे जे लोक येता आनी नवे नवे विशय तयार करता, हे दितले काय सरकार घडयतले हे तुमीच विचार करूंक जाय. आयज केंद्रान कितें परिस्थिती आहा तुमकां खबर आहा. नेतृत्व आसूंक जाय आमकां, फक्त देशांत नेतृत्व न्हू, ग्लोबली आयज नरेंद्र मोदीजी आयज लोक मान दितात. आयज UAE सारख्या भागात वचून आयज देशाचे प्रधानमंत्री वचून देवळाचें उद्घाटन करतात. म्हणजे विचार तुमी करूंक जाय काय सगळे ह्या आतां गायन जे आमच्या भुरग्यांनी केलें तें कितें सुंदर गायन केलें. तें कितें म्हटलें त्या गायनाच्या माध्यमांतल्यान तेणी इतलेंच सांगलें की तेणी स्वागत गीत घेतलें, पूण एकूच तेणी हें बी सांगलें की प्रत्येक समाजाची व्यक्ती आमी सगळे लोक एकत्र आसूंक जाय म्हणून. तितकेंच हो मेसेज तुमच्या गायनांतून हांव तेंच आयकतालो की आयज हिंदू आसूं, क्रिश्चन आसूं, मुस्लीम आसूं, हांगा मतभेद कांयच ना. हे उजगांव आनी सकूलच्या परिसरांत आमी सगळे एक परिवार म्हणून आमी रावंक जाय. मोदीजीचो परिवार म्हणून रावंक जाय. आमचे सारकें नेतृत्व रावना. आमी सगळे लोक काम करता तुमच्या खातीर, पंच बॉडी तुमचें काम करता. हे सगळे गोश्टी आमी घेवन लक्षांत घेवन आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आमी करूंक जाय. लक्षांत इतलें दवरा, हे भाशणां केन्ना केन्ना इलेक्शनाचे वेळी धांवती भेट आसतली, भाशणांनी आनी परत हांव दिवचो ना. पूण मेन म्हणजे कितें आहा की तुमी एक लक्षांत घेवंक जाय. तुमकां जें कितें तुमच्या घरान येवन हांव निवडून येताना आनी म्हाका निवडून हाडलें त्या आश्वासनांत प्रत्येकाच्या घरा वचून दिल्या. कोणाची भुरगीं उरल्या, कोणाची आनी कोण चलो उरला, चली उरला, लक्षांत इतलेंच घ्या. हें काम पूर्ण करपाची जबाबदारी आमी घेतलेली आसा. फक्त निवडून येवन आमी मंत्री म्हणून हांव म्हाज्या गाडयेचेर भावतो बी लायना. हांव सादारणसो असो भोंवता, पूण कितें आहा की म्हाका पळोवन दिवपाची गरज ना तुमचे कडेन. म्हाज्या मतदारसंघांत येताना हांवें भावतो लावन येवपाची गरज ना, काय लायटी पेटोवन म्हाका येवपाची गरज ना. कारण म्हाज्या लोकांक खबर आहा की विश्वजीत राणे कोण तो आनी तो कितें काम करतलो, तो खंय गावता. आनी ह्या दिसांनी कितें जालें की गेले 2 वर्सां अक्षरशः धांवती अशें काम आमी करपाक शकना. शब्द म्हाका योग्य गावना.
कंटिन्युअस दर आठवड्यात एकदा तरी एक आठवड्याला वाढ एक आठवड्याने भरपूर जातात हे कठीण जातात कारण 1000 बरोबर न्यायालयामध्ये मध्ये 2-3 जाम म्हणून जाय ना भुरग्यांक शिक्षणाक आम्ही मदत करतात कोण बरो नाजाल्यार ताका मदत करता कोणाक शिक्षणाक मदत जाय ते आमी लक्ष घालून करता